Govind first of all, wishing you on Goa State Revolution Day. विश द सेम. फाटल्या दिसान ज्या दिसा सावन तुमी म्हटल्या तुमी ऑन दी BJPन वचपाचे जे अटकले दाखयल्ले आसा त्या दिसा सावन खूब घडामोडी जालेले आसा. मागीर तुमचे स्टेटमेंट येयले मोद्यांच रवी नायकानी फ्रेंड म्हणून तुमकां दाखयलो. खंय आसा गोविंद गावडेचे स्टँड एट द मोमेंट? इज इट द सेम स्टँड ओ कितें एक्झॅक्टली? राजकीय दृष्टिकोनातल्यान आमी विचार करता आसतना जो म्हजो मतदारसंघ जो आसा आणि 2017च्या निवडणुकीक म्हाका भारतीय जनता पक्षान तेंको दिल्लो आशिल्लो आणि हांव कटिबद्ध आसा 2017 ते 2022 पर्यंत भारतीय जनता पक्षाचे बरोबर रावपाक. आणि दुसरी गोष्ट जो हांवें तो स्टेटमेंट जो केल्लो आशिल्लो त्या स्टेटमेंटाक आमचे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आसात ज्यांनी म्हाका फाटल्या फावटी भरपूर तेंको दिल्लो आसा. म्हजे कार्यकर्ते आसात तांकां विश्वासान घेवपाक जाय, कारण हांव सातत्यान हांव जो आज घडिल्लो आसा तो म्हज्या एका निर्णयाक लागून हांव घडोना. म्हाका लोकांनी तेंको दिल्लो आसा. अर्थातूच म्हाका राजकारणाक जर कोणी जर हाडिल्लो जर आसा जाल्यार लोकांच्या आग्रहा खातीर हांव राजकारणान आयिल्लो आसा आणि त्या दृश्टिकोनातून लोकांचे प्रत्येक काही गोष्ट आणि जे त्यांची समस्या ज्यो आसात त्यो समस्या पूर्ण करपा खातीर हांव राजकारणाक आयिल्लो आसा. दुसरी गोष्ट हांवें म्हणिल्लें आसा की रवी बाब नायकान एक स्टेटमेंट केलो. अर्थात हांव परत परत सांगता रवी नायक हेका हांव राजकारणांतलो आदर्श असो म्हणून मानता आणि ताणेन म्हाका खूब मदतूय केल्ली आसात. म्हाका खरो म्हळ्यार राजकारणाक येवपा खातीर रवी बाब नायक आणि स्वर्गीय विष्णू सुर्या नायक विष्णू सुर्या वाघ यांचे खूब योगदान आसा आणि ते हांव अजुनूय विसरोना. कारण राजकारण जेन्ना करता आसतना आमी म्हणटात की मित्र शत्रू, पूण म्हजें एक प्रिंसिपल हांव वेगळें घेवन वता आसता. जो म्हाका कोण आधार करता तांचे बरोबर हांव सातत्यान रावता. हांवें खुबशे फावटी सांगिल्लें सुद्दां आसा. त्या वेळाचेर रवी नायकाचे विरोधान हांवें केन्नाच कांय उलयलें ना किंवा ताच्या विरोधान प्लॅटफॉर्माचेर हांव केन्नाय बसलेंय ना, केन्ना भाशणूय केलें ना. आणि आमचें एक नातें आसा, एक मन जुळिल्लीं आसात. पार्टी वेगळे वेगळे आसपाक शकता पूण विचार एक आसात. म्हणून ताणें एकाचो तो स्टेटमेंट केलो आसतलो. यू वेलकम इट. की प्रियोळ सोडून आपण खंयच्याय मतदारसंघात निवडणूक लढपाक उडकी मारतना म्हणटा तो. हय. सो यू वेलकम इट. यू आर हॅपी विथ. डेफिनेटली जे बरें कितें जाता पळय त्या दृश्टीकोनान हांव सदांच स्वागत करतलोच करता. वो स्टेटमेंट म्हणजे तुमी दोगूय एकठांय जावन कोणाक तरी उडयतले जेन्ना तूं निश्चितूच ज्या वेळाचेर राजकारण आसता आणि निवडणूक आसता कोण तरी पडटात न्ही रे, तो कोणीय आसूं. आणि आमी मनान जोडिल्ले आहा, आमी काळजान जोडिल्ले आहा. राजकारणा पुरता आमी ना. आमी राजकारणां येवचे पयलीं सुद्दां एक बारीक लोकांचो कैवारी बहुजन समाजाचो मनीस म्हणून आमी ताजे कडेन पळयताले. आणि आज पर्यंत ताणें बहुजन समाजाक केन्ना दुखोवना किंवा कोणाचो सूड घेवना जशें बाकीच्यांनी आज सूड घेतिल्लो आसा. आज बहुजन समाजाक खंय तरी काबार करपाची जी भाशा किंवा काबार करपाचो प्रयत्न जो संबंध जे जेंकां खरें म्हळ्यार आपलें स्वताचें अस्तित्व ना अशे लोक जे करतात तेज्या वेळार बहुजन समाजान एकठांय जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. हेजोच अशें न्ही की बाकीच्यांचेर, कारण बरे विचाराचे लोक आसात जे खूब मना पासून. काल सुद्दां म्हाका एक 2-3 फोन आयले अशे जो तुवें निर्णय घेतिल्लो आसा तो खूब स्वागत आहा. पण बरे विचार घेवन आमी राजकारणान जर आयले जाल्यार म्हाका गोंयाक आमी द बेस्ट दिवपाक शकता हें म्हजें प्रामाणीक. वॉट हॅपन्स टू तुमी मडकय ओके अंडरस्टँड शिरोड्या म्हणटा तो थिंगा तुमी शिरोड्या ताका हेल्प करतले कोणाक रवी नायकाक. तो म्हणटा आपण शिरोड्या बसोंक शकता मडकय बसोंक शकता. ज्या वेळाचेर तशीच जर परिस्थिती जर आयली, कारण शिरोड्या मतदारसंघ भारतीय जनता पक्षाचो आणि ज्यांचे आमचे लागींचे संबंध आहा ते म्हळ्यार सुभाष बाब तुमी जिखून हाडलेले तांकां लास्ट टायम. हय, सुभाष बाब शिरोडकर हे जग जाहीर आहा. गोविंद गावडे ताचे खातीर हांव म्हणना की हांवें जिखून हाडिल्लो अशें म्हणून. तूं विटनेस मार ताका, हांव प्रत्येकाच्या घराघरांत सुद्दां गेल्लो आसा. पण एक गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय की पक्षी पातळीचेर तांचे पक्ष आहा कशें जाता तशें त्या प्रमाणे आमी ते फायनल आमी डिसिजन जे आसा पळय निवडणुकेचे कोड ऑफ कंडक्ट लागलो त्या नंतर आमी निर्णय घेतले. पूण तर्क वितर्क जो आसा तो आमी आतांच करपाक शकना. पूण राजकारणान जसो जसो वेळ येता तसो तसो किंवा समीकरणां बदलत आसात हें तुमकां हांवें सांगपाची गरज ना.
पूण आमी प्रामाणीक राजकारण करपाचो म्हजो हो एक प्रयत्न आसा. गोविंद बीजेपी कडेन लागीं आसा, रवी नायक खंय आसा तेंच खबर ना. डेफिनेटली So, आय एम लागीं- व्हेरी क्लोज टू द बीजेपी. तितून पूण रवी नायक सद्याक तर काँग्रेसाचो आमदार आसा, पूण पूण फाल्यां मागीर दोगांयचे कशें मेळ जातले ताळमेळ? आमी म्हणिल्ला पळय, आमी मनान फ्रेंडशिपान. आमी मनान जुडिल्ले आसा. फ्रेंडशीप हांव तो म्हजो मित्र, म्हणजे हांव ताका आदर्श असो मानता. एक तूं गुरू सुद्दां म्हणल्यार जाता राजकारणांतलो, आनी एक शिश्य म्हणून आमचें एक नातें आहा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो एक प्रयत्न आसतलो, पूण सगळेच काही गोश्टी चर्चा करूनच काही गोश्टी आमी निर्णय घेतले. ओके. आणि ताणें जें कितें म्हणिल्लें आहा, जी की मडकय मतदारसंघान आपूण रवी नायक म्हणजे पक्षान कितें आहा, पळय. नांवान नांवान सगळें कितें कितें आहा, करतलो. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आहा. आनी दुसरी गोश्ट कशें आसा, सपोज जर जालें जाल्यार आमकां तेको हो दिवपाकूच जाय. रवी नायकान बीजेपी जॉयन जावचें तुमकां दिसता चेड्या भशेन? तो ताजो निर्णय आसा. पूण तुमचे एज अ फ्रेंड ती कशें आसा, हांव ताका एडवायस करपाक शकना, कारण ते राजकारणांतले Your view. ना, तशें आसा की म्हजी जर आमचे जर सगळें जर चर्चा जाली नंतर काही गोष्टी जर प्रश्न जर सुटावे जाले भारतीय जनता पक्षा कडेन म्हणू नका, बाकी सगळे काही गोष्टी म्हणू नका, डेफिनेटली एज अ टीम वर्क म्हणून आमी डेफिनेटली आय विल वेलकम. ओके. वन मोर थिंग, बरें, टायम एंड अगेन ओनली वन पॉयंट हॅज टू कम. सगळ्यांनी चर्चा की गोविंद गावडे बीजेपीन केन्ना फॉर्मली वयतले? म्हणूनच हांवें म्हणिल्लें आसलें, फॉर्मली आत्तां तर हो टायमाक हांव वचपाक शकना. ज्या त्या वेळाचेर भारतीय जनता पक्षाची एखादी युती आसपाक शकता, ना आसपाक शकता, पूण ज्या त्या वेळाचेर म्हाका जेन्ना ऑफर येतली, त्या त्या वेळाचेर ऑफर आयली जाल्यार हांव ते म्हजे कार्यकर्ते ऑफर ऑलरेडी आहा न्हू तुमकां? कशी आहा, कोणी सांगतो? ते दिसा देखून तुमी तांकां तेंच्या सेंट्रल लिडर्सांक मेळ्ळा तेन्ना हांवें म्हणलां की ऑफर आयली जाल्यार तेन्ना म्हज्या कार्यकर्त्यां कडेन चर्चा करून आमी हो प्रश्न नंतर आमी डिसिजन घेवपाक शकता. हांवें म्हणल्यार डेफिनेटली ह्या शब्दाचो म्हणलां. सपोज सो ऑफर सद्याक ऑफर ना. अजून पर्यंत ऑफर ना. ओके. वन मोर थिंग इज दॅट चर्चा करपाक. कॅन इट बी बिफोर इलेक्शन्स ओ आफ्टर इलेक्शन जिखोन येवन अशें गोविंद गावडे वूड लायक टू गो एंटर अशें कितें आसतलें? तो जर नंतरचो प्रश्न आसा न्ही. हय. नो बट कशें आसा न्ही, तुमचें कितें ज्या इच्छा त्या आसतली? वेळाचेर भारतीय जनतान म्हाका तेंको दिल्लो आशिल्लो, आनी म्हाका एक गोश्ट पत्रकारांनी विचारलेली आशिल्ली, कितें म्हणून ज्या त्या वेळाचेर निवडणुकीचो निकाल जाहीर जावचे पयलीं मडगांव कावंटिंग सेंटराक वता आसतना म्हाका एक पत्रकारांनी प्रश्न केल्लो आशिल्लो की भारतीय जनता पक्षाचे म्हणजे काँग्रेसीची सीट भरपूर निवडून येता अशें दिसता, अशा वेळाचेर फाल्यां सकाळ तूं निवडून जर आयलो जाल्यार तूं कितें करतलो? अशे तरेचो एक प्रश्नय म्हाका त्याच पत्रकारांनी केल्लो आशिल्लो. हांवें तांकां सांगिल्लें आशिल्लें, हांवें भारतीय जनता पक्षान म्हाका तेंको दिल्लो आसा आनी तेकाचो म्हाका आदर आसा. जे म्हाज्या भारतीय जनता पक्षा बरोबर हांव आसतलो हें हांवें त्या वेळाचेर निवडणुकीचो रिजल्ट जावचे पयलीं सांगिल्लें आशिल्लें, आनी तेंच उतर हांवें आज पर्यंत दवरलेलें आसा. सर पूण जॉयन जावप आनी तेंको दिवप ओके देर इज अ लॉट ऑफ डिफरन्स. तुमी केन्ना जॉयन जातले? ऑफर येतकूचच? ऑफर आयली, ताजेर चर्चा आसा, तातूंत खुबशे आमकां फॉर्मेलिटीज करची पडटली. तें जर जालें जाल्यार डेफिनेटली मना कार्यकर्त्यांनी सांगलें, कारण हांव आज पर्यंत हेजे पयलीं तुका सांगिल्लें आसा, म्हजो निर्णय हांव स्वता इंडिपेंडंट घेवपाक शकना. 30% आय कॅन टेक द डिसिजन, पूण 70% हे कार्यकर्ते, कारण कार्यकर्तेच जर ना, कार्यकर्ते जर दुखावता जाल्यार आमी खंयच्या पक्षा वचून कांय अर्थ ना. वूड गोविंद लायक टू गो अगेन इंडिपेंडंट दिस टायम ऑल्सो आनी मागीर इट डिपेंड्स अपॉन द वर्कर्स आनी इट डिपेंड्स अपॉन द भारतीय जनता पक्ष, तांची कितें स्ट्रॅटेजी आसतली, तांचें कितें आसतलें ताचेर डिपेंड ना. पूण तुमी ह्या इलेक्शनाक बीजेपी बराबरच आसतले न्हू, काँग्रेसो कोण दुसरे कोण? काँग्रेसीन वचपाचो प्रश्नूच येना न्ही, एनसीपी वचपाचो प्रश्नूच येना, कारण म्हज्या मतदारसंघान एनसीपी, काँग्रेस किंवा आप हेजे अजून पर्यंत तसो तो ग्रावंड तयार जावं ना. मुखार जातलो ना जातलो तें म्हाका कांय खबर ना. पूण एज अ गोविंद गावडेन हांवें 2 फावटी प्रूव केल्लें आसा. एकदां भारतीय जनता पक्ष आनी मोगोची युती आसून सुद्दां हांवें 10,000चो मतधिक्य ओलांडलेलो आसा. 2017 म्हाका तांच्यान तेंको दिवन आमी 15,000 मतां क्रॉस केल्लीं आसात. हें कितें सांगता? वॉट दीस सेज? गोविंद गावडे इज हॅव्हिंग अ होल्ड इन द प्रियोड कॉन्स्टिट्युएन्सी, आनी आज तरी हांवें प्रियोड मतदारसंघाच्या मतदारां खातीर, लोकां खातीर हांवें काम केल्लें आसा, आनी हें काम केल्लें ते लोक विसरपाना अशें म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा. कारण म्हजे प्रियोड मतदारसंघातले मतदार जे आसात ते स्वाभिमानी आसात, अभिमानी आसात, ते कसलेच आहारीक बळी पडपाना, आनी वाघा सारके लढणारे म्हजे लढवये कार्यकर्ते आसात. ही म्हाजी ताकद जावन आसात, आनी ही ताकदच्या बळाचेरूच मुखावेले निवडणूक हांव लढतलो, हो म्हजो ठाम निर्णय. दीपकान आनी एक स्टेटमेंट केला की हे फावटी आपूण प्रियोलानूच आसतलो म्हणून.
ही लोकशाही आसा. कोण तरी कोण रावतलोच. तो फाल्यां सकाळी जो आतां तूं म्हणणार असो जाल्यार आनी कोणूय आसूं, म्हाका निवडणूक ही लडपाकूच जाय न्ही. पळय, हांव कोणाक भिना, म्हाका कांय फरक पडना. कोण आयलो, कोण न रावलो, कोण रावलो म्हाका कोण, किंवा दोग जाण सुद्दां जर रावले म्हाका घडवड, कारण हेजे पयलीं फाटलो बोट एक्सायज जाल्लो आहा, पूण लोकांनी ताका मीठ घातलें ना. लोकांनी गोविंद गवडी म्हळ्यार कितें, बाकीचे म्हळ्यार कितें, ते पळयलेले आसात. त्या प्रमाणे काही गोश्टी मुखार जातल्यो. ह्या दिसांनी सुदीन स्टेटमेंट काडीत आसा तुमचेर अगेन्स्ट. कितें म्हणत होता तुमी? पळय, ज्या मनशान गेली 20 वर्सां 22 वर्सां राजकारणांत रावन कांयच करपाक शकलो ना, कारण ही फ्रस्ट्रेशन जावन आसा. गोविंद गवडे सारकेलो मनीस 4 वर्सां जर इतलें सगळें कितें करपाक शकता जाल्यार आपूण खंय पडलो. कारण मुळात एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय की हे एक वेळाचेर काँग्रेसीचे एजंट आशिल्ले. गोविंद गवडे तो काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर उबो रावपाक आशिल्लो मडकय मतदारसंघांच्यान. गोविंद गवडे हो एकमेव मनीस आसा, तूं काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर उबो रावनाका, तूं मगोच्या तिकेटीचेर उबो राव, आणि जर जालो जाल्यार आमी तुज्या खातीर तुका जिखून हाडपा खातीर आमचो प्रयत्न फूल स्विंग. आनी आमी प्रयत्न केलो, जिखून हाडलो. सार्दीन फ्रांसीस आमचे फ्रांसीस बाब सार्दीन बाब जेन्ना राविल्लो त्या वेळाचेर हो जे बाकीचे लोक आमच्या मार्फत काँग्रेसी मत मारून सांगणारो मनीस होच आमकां. तो MGPची बरोबर त्यांनी गरोबो कित्याक केल्लो आहा, ताका फायदो आहा म्हणून ताणें केल्लो आहा. आनी म्हणूनच ताका ते आज नसाय जाता. तो गोविंद गवडे ते सावळीक न्ही, ताका स्वप्ना पावला गोविंद गवडे दिसता. कारण गोविंद गवडेच ताका कर्दनकार ठरयल्लो आसा न्ही. मागीर तुमी बीजेपीक लागीं आनी ते पयस जाले म्हणून? ते म्हाका ते कांय खबर ना. हांव बीजेपी बरोबर बरोच पयलो 1994 साली हांवें आमचे श्रीपाद भाऊ जे आशिल्ले ताच्या खातीर आमी काम केल्लें आशिल्लें, कळ्ळें न्ही. पण आमची मोठी चूक जाली. हेजे 1999 आमी हे जेका तो निवडून हाडलो पळय न्ही, आनी त्यांनी बहुजन समाजाक आज काबार करपाचो प्रयत्न केलो पळय न्ही, आमची मोठी चूक जाली. आनी ती सुदारपाचो आमचो प्रयत्न आसा. अर्दी चूक हांवें सुदारलेली आसा. हो म्हागेलो मार्गक्रमण जावन आसा. अपकमिंग असेंब्ली इलेक्शनान गोविंद गवडेचो खंय खंय हें आसतलो, हात आसतलो? ते हांव सांगपाक शकना, कारण म्हजो हात प्रियोळ मतदारसंघान आसतलो तूं भायरूय आसता. सांगपाक शकता. पूण हेजे उत्तर जें कितें आहा तें हांव म्हज्या तोंडांच्यान सांगपाक सबंद गोंयचे. पूण ते तुका उडोवंक सोदताले, तूं तांकां उडोवपाक कितें करतलो? कितें ते तुका उडोवंक सोदताले, तूं तांकां उडोवपाक कितें करतलो? कोण कोणाक उडोवपाक शकता, कोण कोणाक उडोवपाक शकता, इलेक्शनाचो निवडणुकीचो काळ आनी वेळ येतलो पळय न्ही, तेन्नाच करतलो. काही गोश्टी ज्यो आसात त्यो स्ट्रॅटेजीक उघडपणान उलोवप नासना. जो मनीस उलयता तो फक्त वायफळ बळबड करता. आमी उलयना, आमी काम करतात, आनी हें आमी कित्येक वेळा दाखोवन दिल्लें आसा. सर, लास्ट म्हणटा ते तुमी म्हणलात हाचे की यू आर जस्ट वेटिंग फॉर फॉर्मल इनवायट फ्रॉम बीजेपी फॉर जॉयनिंग, and then you will discuss it with your people and then you decide. डेफिनेटली न्ही, कितें जो पर्यंत इन्व्हिटेशनूच ना, जो पर्यंत शेवट हांव एक कॉन्टेस्टिंग कॅन्डिडेट. फाल्यां सकाळी जेन्ना एक उमेदवार, जेन्ना एक आमदार आसा, तो आमदार निवडणूक लढतलो न्ही रे. ती पक्षाचेर आसूं, तो इंडिपेंडंट आसूं, जशें चर्चा मुखार जातली. जर म्हाका इन्व्हिटेशन आयलें, जर ऑफर जर आयली टिकेटीची, इन्व्हिटेशन आयलें म्हणून जायना. आय एम डेफिनेटली अ कॉन्टेस्टिंग कॅन्डिडेट. त्या वेळाचेर कार्यकर्त्या कडेन बसून जुळून मिळसून आमी चर्चा करतले आनी नंतरूच आमी निर्णय घेतले. जस्ट क्लॅरिफाय ऑन दॅट लुई फिलिप शर्ट. हां, जस्ट कॅन यू क्लॅरिफाय ऑन दॅट लुई फिलिप शर्ट? पत्ते ते दाखयतात. आतां परत आतां लुई फिलिप शर्टाचेर जो कितें राजकारण केल्लें आसा, म्हाका एकूच सांग पळया, 20 मिनटांची प्रेस कॉन्फरन्स, एंड यू आर ऑल्सो द विटनेस ऑफ दॅट प्रेस कॉन्फरन्स. आय हॅव जस्ट गिवन एन एक्झाम्पल टू कंपेअर द क्वॉलिटी of anything, whether it is a shirt, whether it is a milk. म्हाका कोणाचो सेंटिमेंट दुखोवपा नासलो. पूण आज कितें जाला, तितलोच तो एक 20 सेकंदाचो आज कोणी तरी सोशल मिडियाचेर हो व्हिडिओ अपलोड केल्लो आसा, म्हणजे म्हजी इमेज टार्निश करपा खातीर. पूण हांव हेजे पयलू कालच्या म्हाजे एक हब एनकावंटर ह्या निवडणुकीक न्ही सॉरी आपल्या ताणीन हेका एनकावंटर ह्या कार्यक्रमाक म्हाका प्रश्न केल्लो आशिल्लो. हांवें ताका सरळ सांगिल्लें आहा, गोविंद गवडे हो आमदार जाल्या नंतर लुई फिलिप शर्ट घालपा खातीर लागना. तर बरेच पयलू कॉलेज स्टुडंट सुद्दां आसताले तेन्ना कारण तें म्हजें पॅशन आहा, तें म्हजें हॉबी आहा. आनी तें हें करपा खातीर हांवें खंयच्याच कोणाच्या बँकेर डकैती घातले ना. काबाड कश्ट केल्ले आसात, काम केल्लें आसात, घाम गळयलेले आसात.
आणि खंयची गोष्ट हांव युवकांक सुद्दां सांगपाक जाय, जें कितें मना कडेन जें तुमी जें हाडिल्लें आहा तें ध्येय आहा, तुमकां ही गोष्ट जाय म्हण तें जर तुमी जर हाडटले जाल्यार तेज्या खातीर तुमकां मेहनत ही करपाकूच जाय. आणि म्हजें एक तें आशिल्लें पण तशें एक तें उदाहरण दिल्लें आशिल्लें. आणि दुसरी तुका सांगता, आज राजकारणांत हेजे पयलीं 4 वर्सां म्हाका सांग हो व्हिडिओ जो आसा तो डिसेंबर 2019 आत्ताच तो व्हिडिओ कित्याक व्हायरल जावपाक नाशिल्लो, त्या वेळाचेर कित्याक केलो ना? कारण तांच्या फाटल्यान कोण तरी फूस आहा, आनी election लागीं पावलां म्हणून. हय इलेक्शन लागीं पावलें आसा. आनी आमचे मतदार जे आसा आनी समस्त म्हाजे गोंयचे हितचिंतक जे आसात किंवा जे कलाकार वर्ग जो आसात किंवा अधिकारी जे आसात तांकां सगळ्यांक खबर आहा गोविंद गावडे कसो भोंवता, कितले त्यांनी त्रास काडिल्लो आहा. हांव राजकारणांत जो आयल्लो आसा पळय न्ही तो कोणाच्या हांव मेरिटाचेर हांगा पाविल्लो आहा. आय केम एट दीस पोजिशन ऑन माय मेरिट्स. कोणा सकल मान खर्जून बिरजून हांव काय आयलें ना. ह्यो सांगता तुका. जाल्यार फाटले फावटी म्हाका भारतीय जनता पक्षान ऑफर दिल्ली आशिल्ली, पण हांवें सांगलें की आमच्या कार्यकर्त्याची तयारी जाल्ली आशिल्ली आणि त्या तयारीक लागून आमी सगळ्यो काही गोष्टी आमी परत थंय गेले ना. कारण एक निर्णय घेतलो तो निर्णय परत आनी बदलपाचो ना असो विशय आहा. आनी म्हणूच जें कितें कोणाक जर म्हजे जर कपड्यांचेर जर एलर्जी आसा आनी ती एलर्जी फक्त कपड्यांचेर उरना, ते म्हजे जातीचेर सुद्दां पावले. पण जात काडटा आसतना ह्या लोकांनी विचार करपाक जाय आशिल्लो. म्हजेरूच न्ही आख्खे समाजाचेर तांच्यांनी आज वार केल्लो आसा. पूण हे वेळ येतलो आणि म्हणूनच हांव इतलेंच म्हणत की गोविंद गावडे आज एक कितें आसा एक उदाहरण आसा की झाड एक सरळ जशें वाडटा पळय न्ही तें आकाशान जेन्ना गरुड शेप घेता तेजेर घाव घालपाचो खूब तरेचो प्रयत्न जातात. तशाच तरेचो म्हजेरूय हांव राजकारणांत मुखार वता, लोक म्हाका बरे आसात, लोक म्हजे विशीं चर्चा करतात, उलयतात, हांव काही गोश्टी निर्णय घेता आणि लोकां खातीर काम करता आसतना ह्या भुरग्याक खंय तरी त्रास करपाचो, ह्या मनशाक खंय तरी त्रासान घालपाचो किंवा लोकां विशीं एक द्वेश निर्माण करपाचो हें आज सुरू आसा. आणि म्हाका दिसता अशे तरेचे कितलेय सुद्दां आनी लोकांक आज कळिल्लें आहा एका फाटोफाट एक व्हिडिओ जो आयिल्लो आहा. त्या व्हिडिओचेर बदनाम करपाचें हें षडयंत्र जें आसा पळय न्ही, कटकारस्थान जें आसा पळय तें लोक येणाऱ्या निवडणुकीक तें हाडून पाडटले. आनी हें लोकांक पुरेपूर्ण खबर आहा. म्हजे मतदार म्हज्या ऑफिसान जे जितले लोक येतात तांकां खबर आहा की गोविंद गावडे ही व्यक्ती कितें. कमिंग असेंब्ली इलेक्शन यू विल गो विथ द सेम फॉर्म्युला इफ दॅट ऑफर डजंट कम. आतां बीजेपीन तुमकां कशें हांव ते फॉर्म्युलाचेर हांव उलयना, बट आय एम गोइंग टू कॉन्टेस्ट. नो कॉन्टेस्ट विथ द सपोर्ट ऑफ बीजेपी. लास्ट टायम तुमकां बीजेपी ताणें तशें जर सांगलें जाल्यार हांव आसतलोच न्ही, तर ताणें दिवपाक जाय न्ही. फाटले फावटी म्हाका काँग्रेसीनूच सपोर्ट केल्लो, म्हाका आपानूच सपोर्ट केल्लो. द मोमेंट बीजेपी हॅज गिवन मी अ सपोर्ट, द काँग्रेस एंड द आप हॅज विड्रॉ द सपोर्ट. बिकॉज हांवें कोणा कडेन आज कत्रसाण करूं ना आनी हांव तें करचो येना. राजकारणाचो वेळ येता तेन्ना राजकारण आमी करपाक जाय. कारण हांव लोकां कडेन जोडिल्लो आहा, कारण हांव आंदोलनांतलो मनीस आसा. त्या आंदोलनाक जे ह्या अमुकूच पक्षाचे कार्यकर्ते म्हजे बरोबर नाशिल्ले, सगळ्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक घेवन हांवें आंदोलनां केल्या. एकूच आंदोलन न्ही, म्हाका तुमी उठा कडेन रिलेट करपाक शकना. यू मायट बी आनी आमचे पत्रकार जे आसात इलेक्ट्रॉनिक मिडियाची हांव विटनेस आसा. ज्या जाग्याचेर अन्याय जाल्ले आहा त्या जाग्याचेर हांवें सदांच आवाज उठयलेलो आसा. आनी त्याच गोश्टी खातीर हांव राजकारणांत आयिल्लो आहा. समाजकारणांतल्यान जो मनीस राजकारणांत येतो पळय न्ही तो बरी तरेनी लोकांच्यो समस्या तो जाणवपाक शकता आनी ताजे सुटावे करपाक जाता. हेज्या कितलेशे म्हजे डिपार्टमेंटा कडेन रिलेटेड सुद्दां काही गोश्टी ना, त्यो सुद्दां आज काही गोश्टी हांवें केल्ल्यो आहात. हे सगळ्यांत लोकांक खबर. असेंब्ली पॉलिटिकल सिच्युएशन कशें पळयता तुमी अपकमिंग असेंब्ली. अजून पर्यंत पॉलिटिकल सिच्युएशनाचेर आत्तां आमी भाश्य करप हें पण मातशें तरी गमता. हय कशें आहा, सरकाराचे परफॉर्मन्स आहा. सरकार आज कोवीड लागला आनी ते कोवीड आमी कशे तरेचे आजचे सरकारान हँडल केल्ले आसात. त्या जाग्याचेर खंयचोय जर मुख्यमंत्री आयले, खंयचोय पक्षात जर तो बेस्ट दिवपाचो प्रयत्न करतलो आनी बरें कितें केल्लें आहा, वायट कितें केलां, शेवट लोकांचें कितें मत आसा तें हांव मांडपाक शकना. पूण एक आमची दिवाळी जाली नंतर म्हाका दिसता गोंयच्या राजकारणाची समीकरणां जीं आसात ती आमी सिच्युएशन आमी पळोवपाक शकतात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो मार्ग चलतो. थँक्यू सर, थँक्स फॉर योर टायम.